क्रिस्ताताय म्हज्या मोगाच्यानू ह्या आमच्या संवसाराचेर जोर आमी एक चालती नदर मारली जाल्यार खंय तरी काळोखाची कुपां उप्रासतात आनी खंय तरी संवसाराचेर काळोख असो दिसता. एक देश आनी एका देशाक वळखना, भासाभास करूंक तयार नान, पूण आपणाचेंच खरें करून दुसऱ्याक शिकवण दिवंक वापरतात ती यंत्रां आनी ताणें घेतलेले उपाय नियाळटना संवसाराचो भस्म जावंक निसणटण जावंक वेळ ना ही भिरांत आमचे मदें आसा. संवसाराचें चिंतना आमच्या भारताचें आमी चिंतलें जाल्यार आमी आमकांच वळखना. धर्माच्या नांवान जाती कातीच्या नांवान आमचे मदें वेगळो सार आमकां पळोवंक मेळटा. एक जानवर आनी एका जानवराक वळखता, पूण असली चिंतप आमा मनशां मदें शिकप केलेलें गिन्यान आसलेल्या मदें आमकां पळोवंक मेळना. हें सगळें नियाळटा आसतना खंय तरी आमी मनशां वाट चुकल्या, काळोखांत आसाव अशें आमकां दिसून येता. एक राजा आसलो आनी ह्या राजाक 2 पूत आसले. ह्या 2 पुतांक राजा एक दीस आपयता आनी तांकां दोगांयकूय 5-5 मोतयां दिवन आपले पोरजे मदें धाडटा आनी अशें शिकोवन वचात पोरजे मदें मनशांक मेळात आनी कोणूय तुमकां संतोशी मनीस मेळटा तातले एक मोती ताका दियात. आनी अशे 2 राजकुंवर भायर सोदतात, 2 दिशांनी वेतात. आख्खो दीस ते भोंवोन सगळ्या मनशांक ते पळयतात, तांची बारकायेन तपासणी करतात, पूण तांकां एकल्याच्याय तोंडार वो तांच्या जिवितांत संतोश पळोवंक मेळना. तातलो एकलो राजकुंवर पयल्या दिसा निराश जावन परत येता आनी आपणाच्या बापायक राजाक ही 5 मोतयां परत दिता. पूण तांचे मदलो आनीक एकलो राजकुंवर तो पोरजे मदें रावता आनी तो असो चिंतूंक लागता, हांव म्हाकाच एक संतोशाचें हातयार करतलो. आनी असो तो आपणा भितर बरीं चिंतनां उत्पन्न करता, बोगसोण्याची, एकवटाची, समजिकायेची, शांतीची. आनी असो तोच एक संतोशाचें हातयार जावंक पावता. आनी तो पोरजे मदें भोंवता आसतना ताच्या मुखामळार ताच्या जिवितांत बरेपण पळोवन ताका पळयतलीं उदीक संतोशीत जातात. आनी असो एक एक करून तो 5 मोतयां संतोशी मनशांक दिवंक पावता आनी राजाशी परत वेता. घडयेक म्हज्या मोगाच्यानू आमचो हो अनुभव आसतलो. ल्हान भुरग्यांक जेन्ना आमी पळयता तांचें नेणारपण, तांची ल्हानविकाय पळोवन खरेंच ती संतोशी अशें आमच्यान म्हणूंक जाता. पूण जेन्ना आमी व्हड जाता, आमकां काम मेळटा, आमची जबाबदारी येता, आमच्या जिविताचो संतोश इल्लो इल्लो उणो जायत वेता. हांव जेन्ना सेमिनारींत आसलो आनी कसली जबाबदारी म्हाका दिली जाल्यार हांव रोखडोच त्या कामान गुंतलोलो आसतालो आनी म्हजो स्वभाव बदलतालो. म्हटल्यार हांव चिंतेस्त जातालो, खंय तरी निराशी जातालो, भियेतालो, नालिसायेची चिंतनां म्हजे भितर उत्पन्न जातालीं. आनी अशें घडटा आसतना एक देवदूत अशें म्हज्यान म्हणूंक जाता, म्हजोच एक साथीदार, म्हजेच बाराबरचो शिकपी सेमिनारिस्ट हें सगळें पळयतालो. म्हाका खबर नासली हांव कसो आसा तो, पूण तो म्हाका पळोवन जायते पावटी म्हजेशी येवन असो म्हाका लेणायतालो, म्हाका साळयतालो आनी म्हणटालो, टेन्शन बॉय, स्टे कूल. ताची हीं उतरां आयकता आसतना एक एक पावट म्हाकाच गमोन येतालें की हांवें एक टेन्शन घेतलां आनी हांव निराशी जालां आनी हांव दुखेस्त आसां आनी जिवीत जिवंक हांव विसरतां. एक एक पावट ताची उतरां म्हाका जागयतालीं, पूण एक एक पावट म्हाका
परत खुशाल जावंक नाका आसलें, कित्याक कितली तरी जबाबदारी आसा, भार आसा, काम आसा, हे चिंता आसतना हांव दुखेस्तूच उरतालो वो चिंतेतूच उरतालो. म्हज्या मोगाच्यानू इसायास प्रवादी आपणाच्या पुस्तकांत नव्या आवेसवरान पयले वळीर अशें एक बाकीत कोत्ता. देव तो देवाच्या नांवान बासायता, देव तुमचो संतोष संपूर्ण कोत्तलो. जुआवाच्या शुभवर्तमानान जेजून आमकां एक वोपार सांगल्या, हांव दाखवेल तुमी फांटे. आनी ही वोपार तो संपयता आसतना जेजू आमकां शेवटाक सांगता, म्हजी खुशालकाय तुमचे मदें आसचे खातीर आनी तुमचो संतोष संपूर्ण जावचे खातीर ह्यो वस्तू हांवें तुमकां सांगल्यात. म्हज्या मोगाच्यानू देवाचो सोब, देवाचो पूत आमचे मदें आयला, तो आमकां खुशाल करूंक, आमकां संतोश करूंक. आनी देवाच्या उतरान बळ आसा. देवाच्या उतरा वरवीं जें देवान बासायलां तें सगळें पुरें जाता. उत्पत्तीच्या पुस्तकान आमी आयकोता सुरवातेक पयल्या आवेसवरान 3रे वळीर थंय बरयल्लें आसा, उजवाड जावं. आनी हे रोसणेचे सुरवेक जो उजवाड आमचे मदें उत्पन्न जाल्लो तो आयज पासून उजवाड आसा. देवाचे उतराक बळ आसा आनी हे देवाचो सोब आयज आमी नियाळटाव आनी ताचेर आमी आमचें चिंतप दवरताव. सोब मनीस सावून दिसती पडलो आनी अशें ताणें आमचे मदें ठिकाण केलें, हें आमी नियाळटाव. आनी तेंच नियाळूंक आयज आमकां नातालांची ही परब दिल्ली आसा. सोबदाक आमचो करून घेवया. काळोखांत आमी आसलेल्या वेळार सोबद आमचे मदें जागोवया. जेजूक आमचे मदें आपोवन हाडया आनी अशें जेजू वरवीं आमकां खरी घोटाय आनी बरेंपण फावो जातलीं. इसायास प्रवादी 43 वळीर आवेसवरान 2रे वळीर अशें बाकीत कोत्ता, उदकांत वेशी तुज्या सांगाता हांव आसतलों. नदींतल्यान वेशी त्यो तुका गिरासच्यो नात. उज्यांतल्यान चलशी तूं लासचो नाय. दोगान तूं उलपोचो नाय. म्हज्या मोगाच्यानू आमचें जिवीत आमी जियेता आसतना आमी संतोशान बरोंक फावो न्हय. सगळें बरें आसा, सगळें जाग्यार पडलां, आमचे मदें सगळे कडेन शांती आसा आनी कसलोच आमकां हुस्को ना असलें चिंतून न्हय. पूण आमकां जो संतोश दिता तो संतोश आमच्या जिवितांतल्यान येना, पूण तो संतोश आमकां देवाथान येता आनी देव आमकां बासायता. उज्यांतल्यान तूं वेशी, हांव तुज्या सांगाता आसतलों. देवाचें आसणें आमी अनुभवया, संतोश आमी अनुभवया आनी सोबदान जिवीत जियोंक आमी वावरुया.